हे बघ प्लॅटर केला आम्ही ऑर्डर सगळ्या चिकन लॅम ही पहिले फर्र हे रे कोण आता मी येतात सगळं हे घेऊन येईल आम्ही क्रिसमस सगळी कुडी झाली राईस पॉपरेट आणि प्रॉन थोडी भाजपाक दवरल्या आता तुमकां आमचें डेकोरेशन दाखयता कितें केलां ते भायल्यान काल केला तेणें काल व्हिडिओ बीन कांय काडूंक ना हे गुड मॉर्निंग गायज वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोंयांत तुमी सगळीं आमी सगळीं बरीं आनी हांव आतां उठला आनी चाव घेवपाक बसला कसलें थंड पडलां सारकें फ्रिजींग सारकें सो ताका लागून सकाळीं उठला बेगीन पयली बिश्टी चाव घेतले गरम गरम आनी वलीशा अजून न्हिदलेलें हा सो ते पळोवया केन्ना उठ्ठा ते उठले की आयज हांव आतां टावनान वयतलो कित्याक म्हाजी फ्रेंडां येवपाक आहा टावनान हांगासरूच आमच्या फाटल्यान सो टावनान वयता मॉलान कित्याक भायर थंड चड आहा म्हणून मॉलान भितर वचून मातशी भोंवतली आनी मागीर लंचाक वयतली सो तितले हांगसर बायल कामाक गेल्ली आहा ती येतली मागीर तिका पिकअप करूंक जाय आनी आयज वचोंक जाय म्हाका गिफ्ट हाडपाक सगळ्यांक भुरग्यांक वलिशाक आनी फ्रेंडाच्या भुरग्यांक बीन सो थिंगा वयतली सो आतां पयलीं वयता मॉलान आनी मागीर वयता लंचाक आनी मागीर बायलेक पिकअप करून वयता गिफ्ट हाडपाक सो चलया आयचो व्लॉग स्टार्ट करता कित्याक फाल्यां क्रिसमस नायट जे इवनींग 24th आनी परवा क्रिसमस सो चलया आमी जाली सगळीं क्रिसमसाक रेडी आनी तुमकां आयज दाखयता आमी कितें डेकोरेशन केलां तेंवूय चड कांय करूंक ना क्रिसमस ट्री घातल्या आनी बेश्टे लायटी घातल्या ते सगल्यो दाखयता तुका हांव पळय बेगीन उठलेलो न्हू बरो 2 पार्सलां येयली हांगा च्या पिवंक बसता म्हटल्यार एक आनी एक 2 कितें ऑर्डर केलां हांव ना कळ्ळें म्हाका सांगूंकय ना पार्सल येवपाचें हांव सो आतां पळोवया कितें आहा तें हे घेतले हे ग्लव्स घेतले वलिशा धाकटुले विंटराचे हे पळय हे बरें आहा क्यूट हे ग्लव्स वलिशाक कित्याक आतां चड थंड आसता आनी ताका हात भायर घालूंक मागीर तें त्रास जाता ताका लागून ताका ग्लव्स घे म्हटलेले हे घेतले 2 पेर घेतले एक ग्रे आनी हे कितें घेतलें हे आपल्याक जाय तें घेतलां चल फोन कवर आनी फोन कवर कितली फोन कवर म्हाकाय घेतला आसता कोण कितें आहा आनी कितें हांव नाका आनी कितें घेतलां हांव नाका टेस्टर आनी हे कितें तरी क्रिसमस जम्पर गायस हें तें रातचें हें घालपाक दिसता फ्लीस चड थंड पडला न्हू ताका लागून बरें हें घालचें पडटा रातचें थीक सारकें आनी हें आतां दुसरें ओपन करून पळोवया हितून कितें आहा तें हितून हे लायट्स घेतल्या तेणें लायटीच दिसता कितले लायटी आहा नाका बेबीक जॅकेट एक विंटराक सॉक्स बेबीक हे सगळें क्रिसमसाचें डेकोरेशन सो बारीक बारीक सो मागीर कोत्तुकूच तुमकां दाखयता कितें कितें घेतलेलें तें कॅपुचिनो मेकर आनी एक घेतला ते आतां पावले आमी टावनान वलिशाक घेवन हे पळय ताका आतां पयलीं खावपाक दिलां मातशें कप केक खाल्लो तेणें आनी म्हाका म्हणलें पळय हें दिसलें ताका हांगा राव म्हणलें म्हणून रावलो मातसो ताका घेवन Let's go in. It's cold now, Bobby. Yeah? Let's go in, no? So टावनान वचून येयलो आनी आतां येयला लंचाक फ्रेंडा वांगडा सो भूक लागलेली आनी फ्रेंड हांगा लागींच रेस्टॉरंटान आसले सो तेंच्या वांगडा येयला लंच करूंक हे पळय हे रेस्टॉरंटान येयला इस्सिमोर न्यू येयला हांगा ट्राय करूया म्हटलें हें आमच्या घराचीच आहा लागींच वलिशा जॅकेट काडलें या दॅट्स सॉल्ट
गरमी आली खंय ताका बरें गरम आहा न्हू भितर गरमी आली दॅट्स आनी इट्स हॉट नाव तोंड तांबडे तांबडे केला तें कांय न्ही दिल्लें खावपाक कप केक स्ट्रॉबेरी येस आनी स्ट्रॉबेरीच मागता पिंक ना रे वलिशा पिंक लायक जाता तुका ना रे ये चल पळोवया कितें खाता तेंचें तो ब्रेकफास्ट आनी पयलीं चाव घेतल्यान बरी गरम सॉरी कॉफी घेतले कॅपुचिनो खावचे पयलीं थोण आहा म्हणून बरी गरम गरम या थँक्यू हे पळय प्लॅटर केला आमी ऑर्डर तितून सगळें आहा चिकन लॅम्प eat more chicken are you on chips now yeah okay eat it's a sauce ketchup come on so आता बायलेक कामारसून पिकअप केलें आनी मातशें येयलें हांगा जो नाच जाणांनी बियेनामान वयतले आतां क्रिसमसाक हांकां घेवपाक भुरग्यांक गिफ्ट सिक्रेट सांटा सो पळोवया कितें गिफ्ट मेळटा तें भुरग्यांक सगळ्यांक म्हाकाय आतां सॉलीड थंड जालें वलिशाक जाल्या आनी म्हाकाय जालें आतां आंग बीन दुखता सारकें वाज ही पळय रे फर्र अशें हें येयलें कोण जी ती पळोवंक बरी दिसता तितलें अशीच ही नॉर्मल बॉक्सान बरी ती आनी कितें जाय तुका घेवपाक घे बरो आहा गो कितें आहा तेजें प्लेन आहा तो उपकारता बरो दिसता पळय क्रिसमस फादर बाबा गो स्टँड आय क्लिक पिक्चर नो बी आतां तें हांगा पळय क्रिसमसाचें कितें आसलें चॉकलेट आनी कांय ना तेका चॉकलेट पावले हांगा गर्दी आहा पळय टॉय सेक्शनान सगळे भुरग्यांक आतां लोक गिफ्ट घेवपाक कितें घेव तांकां कांयच कळना पळय घेतलें गिफ्ट सगल्यांक हे गिफ्ट तुमकां मागीर दाखयता कित्याक आतां दाखयत जाल्यार ती मागीर व्हिडियो पळयतकच कळटलें तांकां कोणाक कोणाक कितें घेतलां तें सो मागीर दिल्या उपरांत ओपन करता तेन्ना दाखयता तुमकां चल पुरो आनी कितें जाय तिका वॉट यू वॉन्ट बेबी यू वॉन्ट कार वीच कार यू वॉन्ट बाय हर दॅट स्मॉल कार रे कितें हॉट व्हील्स बीन कितें शो हा न्हू बेबी सी वलिशा खा खा करून कितें घेवन येयला बाबा यू वॉट कार स्टेरिंग हें सोफाचें मागीर गुणावपाचें Is it nice, baby? Your car? Yes, Alicia. Yeah, it's nice. So आता खंय आता नुस्तें घेवपाक या कितें नुस्तें घेवप खूब दीस जाले येयल्लें नुस्तें खावपूच ना आमी पळय आतां आमी येता आसतना हें घेवन येयलें आमी क्रिसमस लायट आसलेलें बरें नांव आनी हो क्रिसमस फादर सो सोमतो दवरलो हांवें जाल्यार हांगा आतां लायटी घालूंक जाय स्टिकर बीन मारला हांवें ओन्ली आतां लायट्स घालपाची उरल्या भितर म्हणून क्रिसमस ट्री बायलेन म्हाजी ऑलरेडी घातली काल हांव कामाक गेल्लो तेन्ना आनी व्हिडियो बीन कांय काडूंक ना सो तुमकां दाखयता आतां सगळें रेडी जालें की आतां तुमकां आमचें डेकोरेशन दाखयता कितें केलां तें बायलेन पळय हें काल केलां तेणें काल व्हिडियो बीन कांय काडूंक ना पूण हें पळय हें दाराक लायलां हें पळय हांगा हें लायलें आनी हे पळय हांगा घातल्या थोड्यो लायटी आनी क्रिसमस ट्री तुमकां लायट बंद करून दाखयता आतां कशें दिसता तें आनी पयलेंच भायर या हांवें आतां भायर घातल्यो त्यो लायटी त्यो कशें दिसता तें पळया भायरसून हे पळय हे मातशें घातलें हांवें चड घालूंक ना एक सिरियल घातल्या मात तें आतां हें नांव आमचें क्रिसमस तितलें दिसना कित्याक ह्यो लायटी शायन जाता म्हणून
जाल्यार तें बरें दिसतलें ना पूण पुरो वयर हो बेडरूम हांगाय घालूंक सोदतालो हांव म्हटल्यार मागीर तो न्हिदतकच म्हाका उजवाड पडटा आनी मागीर जॅम पडोंक त्रास जाता घालूंक ना म्हणून पुरो आमी लास्ट टायम आमी ते स्टार हाडलेले घालूंक मात घालूंकूच ना उजवाड पडटा म्हणून सो ह्यो बरें दिसता लायटी आनी भितर सारकें सिंपल आहा आनी पळय लायट बंद केले की अशें दिसता अजून गिफ्ट बीन ते हाडले ते पॅक करूंक ना ते पॅक करतकच मागीर हांगा धरूंक जाय सगळ्यांक हाडले आमी ते भुरग्यांक मागीर फाल्यां तुमकां सारकें पळोवंक मेळटलें रेडी जातकच आमी मिसाक वयता तेन्ना बीन हांगा गिफ्ट बीन धरून बरें फोटो बिटो मारतले आमी पयले सो कांय ना बारीकशें डेकोरेशन आनी आमी तो गोंयांसून वॉल्टर हाडला तो घालूंकूच ना आजून सो फाल्यां घालूंकूच जाय म्हाका कहो तरी कित्याक फाल्यां क्रिसमसा वक्तार बरे फोटोय मारूंक मेळटले आनी तो पळय हाडलेलो आहा आनी ह्योय लायटी एक्स्ट्रा आहा ह्यो घालूंक ना आनी प्लेस ना एक्चुली फाटल्यान घालूंक सोदतालो पूण ते पावसान पिड्या जाता मागीर तितून थोडांय पळय वॉल्टर आमी हाडला तो धाकटो आहा मातसो पूण बरो आहा बरो दिसता पळय हो येतलो तो मातशें आमकां मात परतून हें एडजस्ट करचें पडटलें कित्याक तें आमी भायर लायिल्लें स्टॅच्यू सो तें मातशें लागीं हाडीत जाल्यार बरें दिसतलें सारकें बरो दिसतलो हांगा सो तो फाल्यां घालता मागीर सो आतां कांय ना आतां रांदपाक वयता आनी मागीर जेवपाचें आनी न्हिदपाचें बरें दिसता तो क्रिसमस ट्री पळय आतां रांदूंक स्टार्ट केलें आयज गोंयांसून येयल्ल्या कितल्या तेंपांनी आयज सुंगटां हाडल्या आनी पॉम्फ्रेट सुंगटाची कडी आनी पॉम्फ्रेट फ्रायज भेणे बिणे पळय पूण एक तोर हाडूंक विसरलो तोरूय हाडूंक ना आनी तो नाबूय हाडूंक ना भेणे हाडले एक मिसींग आहा कडयेक सो म्हटलें खूब दिसांनी कशी आतां कडी खावया आयज आनी पळय पॉम्फ्रेट आनी प्रॉन थोडी भाजपाक दवरल्या पॉम्फ्रेट आनी प्रॉन आनी एक हाडलेलो कोड हो पळय हो पीस एक बेबीक ते कोड खातात कित्याक कोड मातशें बोनलस आनी ताका ते लायक म्हणून ते बेबीक कोड भाजतलो आनी आमकां सो म्हाजी कडी जाली पळय आनी आतां रायस सकयल सायडीन शिजता येस शानी वॉट हॅपन आतां नुस्तें फ्राय करूंक लायता पळय आयज नुस्तें फ्राय करूंक आमी ही इंडेक्सन घेवन येयल्या ही जी नॉन स्टीक नाका म्हणून ह्यो खंय हितून खंय बरें भाजून नुस्तें बीन आनी पिड्यारूय जायना ह्यो लॉंग टायम उरता कित्याक आमी नॉन स्टीक हाडटा ते 2-3 म्हयन्यांनी पिड्या जाता सो मागीर भायर उडोवचें पडटा सो ताका लागून हे फावटी पळय ही पळय हे सगल्यो पोरण्यो पिड्या जाल्यो त्यो आतां सो सगल्यो नॉन स्टीक भायर उडोवया म्हटले बायले आनी ह्यो आमी 2 घेवन येयल्या पळय ही एक हाडल्या ही व्हडली आनी एक दाखयता हे पळय 2 हाडल्या आमी एक फावट ह्यो बेस्ट खंय ताका लागून आयज हेजेर भाजपाची ही मातशी व्हडली आहा म्हणून यूज करता आयज वॉट यू वॉन्ट ज्यूस येस हे पळय आयज वलिशाक आमी हांगासर स्लायस घेवन येयले येस आय ओपन वेट बेबी यू वांट टू ड्रिंक ज्यूस येस ओके ही स्लायस हाडले ताका लायक गोंयान खूब पियाल्ले ते न्हू या आय एम ओपनिंग शानी ये बरें आतां भाजूंक हितून दसना न्हू पॉम्फ्रेट घालूंक ना हें घातला हेंच केलें एक काम करूया ना ती पॉम्फ्रेट मागीर फाल्यां भाजया कितले कितें खातले तूं मागीर ती भाजूं नाका तूं पुरो कितें ही 2 बारां खावया फाल्यां ते चड जातलें आतां सुंगटाच खावया मागीर तूं खा हांव काय खावचो ना आतां हांव इतली कडी खातलो आनी हांव मागीर हें पुरात हांव काय खावचो ना नुस्तें आतां हांव फाल्यां खातलो 2 बारां भाजून तें कांयच फ्रिजान दवरया फिनिश गुगल तर चला काय जेवण बीन जालें आनी वलिशान बायल गेली न्हिदो आनी हांव मातसो सगळ्यात खेळटलो म्हटलें हे पळय फिफा आनी मागीर न्हिदोंक येतलो तर जरी तर हो व्हिडिओ तुमकां लायक जाल्यार प्लीज म्हाज्या चॅनलाक लायक करा सबस्क्रायब करा आमी दुसऱ्या व्हिडिओन बाय गायज टेक केअर सी यू ऑल सून